भाऊ बहिणो, एक मनशाची खबर तुमकां सांगूंक सोदता. घडयेक तुमी जायते फावटी आयकुली आसतली, पूण तरी आसतना आनीक फावट आयकुया. आनी घडणींतल्यान म्हाका कितें सांगता, तुमकां कितें सांगता, आनी हाचो नियाळ बरे भाशेन घेवन ह्या दिसान पवित्र जातल्यान बरे भाशेन मागुया. जोसेफ स्क्रीवन, पळयता तुमी ताका. जोसेफ स्क्रीवन एक भुरगो आसलो, जल्मलो सप्टेंबराचे 10 तारखेर इन द इयर 1819 आयर्लंड ह्या गांवांत. शिकलेलो भुरगो, बरे भाशेन वाडलेलो आनी मनान काळजान सामको हुशार. म्हणटच हो वाडलेलो भुरगो एका चेडवाच्या कुयन मोगान पडटा आनी ह्या चेडवाचो पयलो खूब मोग करता. दोगांय बरे भाशेन मोगान जियेतात, एकामेकाची ओळख घेतात आनी उपरांत खंय चिंततात लग्न जावपाक. लग्नाचो दीस थारायलो, सगळे बरें चलताले. एक दीस खंय ताची व्हंकल खंय ताका मेळूंक येताली घोड्याचेर बसून ऑन दी हॉर्स. आनी येता आसतना खंय चुकोन खंय तें उदकांत पडलें, नदींत पडलें, इन द रिवर्स. आनी तें खंय आपलें जिवीत सोंपलें, ती दायलें. ही खबर खंय जोसेफाच्या कानार पडटा. तेन्ना तो एकदम दुखी जाता, बिकॉज ही लव्ड हर व्हेरी डीपली एंड फॉन्डली. म्हणटकच म्हज्या मोगाल भावा भयणो, आपल्याचो सांगाती ना म्हूण तो एकदम दुखी जाता आनी हांगा थंय तो भोंवूंक वेता, लायक अ पिलग्रीम, सोदता आपल्या जिवितांत. At the age of 25, 25 वर्सांचो जालो तेन्नाकूय तो कॅनडा ह्या गांवांत गेलो. आनी थंय खंय तो ल्हान भुरग्यांक वाडलोल्या खंय ट्युशन क्लासेस तो घेतालो. शिकलेलो भुरगो, तो एक भाशेन खंय त्या वावरांत तो गोल जालो. आनी थंय खंय ताका आनीक एक बरें सोबीत चेडूं ताका मेळटा आनी तिच्या मोगान पडटा. हे भाशेन तांचे मदीं आनी मोग वाडलो, एकामेकाची ओळख घेतली आनी उपरांत खंय तांणी थारायलें लग्न जावपाक. पूण लग्न जावचे आनीक एक घटना तांच्या जिवितांत भितर सरता. चेडवाक खंय न्युमोनिया हें दुयेंस जाता आनी तेंय संवसार सोडून घेता. हें दूख काळजांत घेवन ताचे लागीं जायना जालें, पूण तरी आसतना हो जोसेफ स्क्रीवन खंय एका पयशिल्ल्या गांवांत वेता आनी थंय खंय दोगड्यांची, कोण नासलेल्यांची सेवा तो करता. आनी कितें करतलो, दोगांत रावन, होस्टांत रावन तो बाबडो खंय देवाची तरी सेवा करूया. दोगड्यांची, कोण नासलेल्यांची सेवा तो करून घेता. आनी भाशेन खंय सेवा करता आसतना ताका खंय मारिकाक पिडा जाता, ही फॉल्स सिक, आनी तो खंय घरा उरता. ताचो एक लागशिल्लो इश्ट आसलो, अ क्लोज फ्रेंड, ताका मेळूंक येतालो खंय. आनी तेन्ना खंय ताका एक चीट दिश्टी पडटा आनी ते चिटीर खंय जोसेफान हे भाशेन बरयलें, What a friend we have in Jesus, all our sins and griefs to bear. What a privilege to carry everything to God in prayer. ही उतरां चिवडोक आमकां सगळ्यांक आसा. सगळीं आमी गायतात, सगळीं आमी वखाणटात, सगळीं आमी वाचतात. पूण ही उतरां तितली सोंपी न्हू आसली जोसेफाक बरोवंक. कित्याक गायता तो बसतलो आनी तूं कोणाक सांगतलो गायतो बाबडो? देवाक सांगतालो, आपल्या इश्टाक सांगतालो, जेजूची इश्टाचो. What a friend we have in Jesus, all our sins and griefs to bear. What a privilege to carry everything to God in prayer. म्हज्या मोगाल बाबा भयणो, जेन्ना आमच्या जिवितांत कसली व्हडली दुकानां येतात, अदृश्ट येतात, तेन्ना हांव कशे भाशेन वागता काय? हाऊ डू आय फेस दीज स्ट्रगल्स? खरेंच जायते फावटी पयलीं आमच्या मनांत येता पुरो जीव काबार करुया, सुसायड करुया, वायट चिंतना आमकां येतात. कोण एकलो बाबडो सोरो पियेता, सोरो पिवन घराचेर सगळें दिसवण करता. दुसरो आसता आनी वायट करीत रावता. हे भाशेन खंयच्यानू
हे चिंतनाचो भार आमच्या जिवितांत येता, जेन्ना कोस्ट येता, दूख येता, वादळ म्हण येता, कांयच नाका, काबार करया, असलें मन आमचें जाता. जेजूची देख आमी घेवंक गरज. We have to take the example of Jesus. ताणें जेजून आमचे कोस्ट आपल्याचे घेवन ताणें खोरीच उबारलो आनी शेकी विस्वासान ताणें आपले जिवीत त्या खुर्सार वावयलें, खुर्सार तो मेलो. म्हजे मोगाल भाव भयणो, आज आमी म्हणटा पाम संडे, ताळयांचो दीस. आमी जाणा जेरुसलेम हे सोबीत शार आनी शारांत जेजू प्रवेश करतना, भितर सरतना काय बरी मनशां, काय बरी फामिल्यो, काय बरी लोक न्हू हातान ताळयो घेवन होसाना होसाना गितां गावन आपली तोंडां बरे भाशेन हांसून जेजू येवकार दिताली. पूण शेकी आमी पळयता तोच लोक एकठांय जावन जेजूक म्हणटात, ताका खुर्सार मार, ताका खुर्सार मार. म्हज्या मोगाल भाव भयणो, तुमकां हांव कितें सांगूंक सोदतां आनी तुमी जाणात. जेजू कोण तुमी जाणात. जेजू जायतें बरें केलें. येस, जेजू जायतें बरें केलें. जेजू भुकल्यांक जेवण दिलें, कांदऱ्यांक पिवण दिलें. जी कोणाक कुडीची पिडाय जाय आसली, कुडीची बेगोणी जाय आसली, तांकां बेगोणी दिली. जेजू सगळें धादोशी केलें. यू नो व्हॉट जीसस हॅज डन. जेजू जर इतलें बरें केलां, बरें तुमचो विचार जातलो. जेजू जर इतलें बरें केलां जाल्यार जेजू एक गोश्ट कित्याक, जेजू अक्युजेशन्स कित्याक, जेजू परीक्षा कित्याक, व्हाय दिस ट्रायल्स, व्हाय दिस अक्युजेशन्स, हें पळय तुमच्या मनांत येतलो न्ही. जेजू इतलें बरें केलां, सगळ्यांक धादोसकायेन बोल्लां जाल्यार जेजू अक्युजेशन्स, ट्रायल्स, परीक्षा कित्याक लागली विचार. म्हज्या मोगाल भाव भयणो, आमी जाणाव जे फारिसी आसले, सदुसीस आसले, स्क्रायब्स आसले, जावं ते चीफ प्रीस्ट महायाजक आसले, लोकांक देखून एकठांय करून तांची मनां धुंवडावन जायते वायट घेवन पिलाताक सांगूंक लागले जेजूचे दाराणी. यू नो व्हॉट आर द एक्युजेशन अगेन्स्ट जीसस? सांगूंक सोदता, थोडी सांगूंक सोदता. जेजू म्हणलें पळय, देव जावन आसा म्हजो बाप, गॉड इज माय फादर. माय फादर म्हणलें, बरें दिसना तूं देवा. एक प्रॉब्लेम केलें जेजून. दुसरें म्हणूंक लागले, जेजून सोनवार म्हणलो, ती ब्रोक द सॅबत. कित्याक सॅबत कांय करूंक जायना, घरा बसून न्हिदपाचें आनी कांयच ना. म्हणचे बरें करूंक जायना, कितें खावूंक जायना, हे भाशेन म्हणलो म्हूण तेचेर दुसरें गाराणें घातलें. तिसरें म्हजे मोगाल भाव भयणो, जेजू म्हणना, उतरां तुमी जाणात, म्हजें मांस खायात, म्हजें रगत पियात. आनीक एक प्रॉब्लेम जालें हांगा. आर दी कॅनिबल्स? आमी जेजूचें मांस आमी खावपाचें, जेजूचें रगत, मनशाचें रगत आमी पिवपाचें. तिसरें प्रॉब्लेम जालें. ते भाशेन जेजून आनीक जायते उतरां म्हणल्यात, देव मंदीर मोडात आनी 3 दिसांनी हांव नव्यान बांदतलो. आनीक एक प्रॉब्लेम केलें. तशेंच म्हज्या मोगाल भाव भयणो, जेजू म्हणलें पळय, म्हणूंक ना पूण सांगूंक सोदता, जेजू पळय देंवचाराच्या नांवान, बेलजेबूल नांवान देंवचार काडटा. जेजू बेलजेबूल नांवान देंवचार काडलें काय? देवान जेजू धाडलो, तेका पदवी दिल्ली, सगळ्या जिवितांत कोण घुसपला, जिवितांत घुसपला, कोण त्रास जाता, तांकां पेकोणी दिवं. हे भाशेन म्हजे मोगाल भाव भयणो, गाराणें घालून अक्युजेशन्स हे पिलाता सोबे, सेनेटना सोबे घालतात. पूण सांगूंक सोदता म्हजे मोगाल भाव भयणो, जेजूची खरी ओळख ताणी घेवंक ना. जेजू कितें करूंक आयिल्लो संवसारांत, ताच्या जिविताचेर, ताच्या वावराची देख वो समजोडी ताणी घेवंक ना. म्हजे मोगाल भाव भयणो, तितलेंच न्हय, जे ताणी कितें केलां तें आमी जाणा जावंक जाय. जरी तो जेजू इतलें तर करून व्हडलें तर केलें जाल्यार ह्या मनशांनी, फारिसीयो, सदुसीस, महायाजक, ताणी कितें केलें? ताणी जायतें वायट केलां, तेंय सांगूंक सोदता. पयले स्वाती टेंपल आमी म्हणटा, देव मंदिराक म्हणटा, जावन आसा मागण्याचें घर, सारकें? हॅलो, तुमी हांवें आयकताली? ओके, मागण्याचें घर. तर कितें केलें ताणी? मागण्याचें घर, तें टेंपल आसलें, ताणी बाजार करून सोडलेलो. इज दॅट ओके? सेकंड पॉइंट, ताणी त्या क्रिमिनलाक, व्हडलो चोर, व्हडलो क्रिमिनल, व्हडलो खुनी
ताका सोडून दिलो बाराबास खबर उरता तेही सारखे काय सेकंड पॉइंट तिसरे सांग सोदता म्हणजे मोगाल बाबा बहिणो मनशाचे होप असले ते काळात राईट्स ऑफ द ह्युमन ते दमावून दवरताले उलोवंक दिनासले हे भाशेन जायते वायट करतले मनशाचे इज दॅट ओके विथ देम सेकंड थर्ड फोर्थ वन दोन गोल सुद्धा टॅक्स कलेक्टर आम्ही म्हणटा टॅक्स कलेक्टर ते लोकांक पिडून सारखी गिळून तांचे पयशे व्हरताले आणि आपले रूम आपले कितें कूड आसा गिरेस्तकायेन व्हरताले ते सारखे काय म्हजे मोगाल बाबू बहिणो तशेंच पोस्तोऱ्यान वायट नदरेन पळयताले विथ अ सिंपल आय त्या काळान आमी कशें जॉन चॅप्टर 8 वुमन कॉट इन एडल्टरी पण हे भाशेन वायट करताले हेरोडान कितें केलें हेरोड आपल्या भावाचे बायले लागीं तो रावतालो तो म्हज्या मोगाल बाबू बहिणो इतलें वायट करून कोणेच तांकां पोटांत घालूंक ना कोणेच तांचे घराणे घालूंक ना कोणेच तांकां एक्विजिशन समोर सॅनेटरी तुवें कांयच उलोवंक ना पूण जेजून इतलें बरें करता आसतना ताचेर इतलें वायट केलें म्हज्या मोगाल बाबा बहिणो आयच्या पयले वाचपाचे नियळ आमी पळयले आयच्या पयल्या वाचपान जेजूचे जिवीत आमकां कळून येता कसले कोस्ट ताका मेवले कसले बडबडे द सफरिंग ऑफ जीसस दुसरे वाचपान सांत पावलो फिलिपकारांक अशें म्हणटा कितें आय एम्प्टी जीसस एम्प्टीड एवरीथिंग म्हणून सांग सोदता खालतेपणान ताणें एक कोस्ट मानून घेतले आनी खुर्साक तो दिसपाचेपणान ताणें आपलें जिवीत सोंपयलें दी सफरिंग the humility and the obedience of Jesus on the cross. आणि एक बघा बरे भाशेन तो इतिहास वाचला तो इतिहास जावन आसा द हिस्ट्री द पॅशन ऑफ जीसस आयक बरें दिसता वाचून बरें दिसता पूण तितलें सोंपें न्हय म्हज्या मोगाल बाबा बहिणो कितें घडलां चार वस्तू आमकां दिश्टी पडटा पयले जावन आसा कोस्ट जेजूचे मागण्यांत सफरिंग इन प्रेयर कशे भाशेन जेस्तमेनी या जाग्यार तो कोस्टलो ते आमकां दिश्टी पडटा दुसरें जावन आसा कोस्ट ताचे जावन आसा परीक्षा सफरिंग इन ट्रायल्स जेजूक 6 ट्रायल्स पावले 6 ट्रायल्स वर गिवन फॉर जीसस परीक्षा केली तिसरें जावन आसा म्हज्या मोगाल बाबूनो ताचे कोस्ट व्हडवडे मीन्स द सफरिंग इन टॉर्चर्स कसले टॉर्चर्स ताका केले स्कर्चिंग एट द पिलर ते आमी म्हणटा आमी नियाळ करता आमच्या चर्चांत आनी चवथे जावन आसा म्हज्या मोगाल बाबूनो सफरिंग इन क्रुसिफिक्शन ऑर सफरिंग ऑन द क्रॉस ते क्रुसाचेर ताका पिडायलो अशें मोगाल बाबा भयणो आज जेजू आमकां सांगूंक सोदता आपल्या कोश्टांचेर नियाळ करा रिमेन इन माय सफरिंग रिमेन इन माय पेन धांव नाका कोस्ट आयले दूख आयले धांव नाका पूण त्याच कोस्टांत आमी रावंक जाय आनी जेजूचो खरो अनुभव आमी घेवंक जाय आयच्या इतिहासांत पयलेच उतर आमकां सांगता तो राजा सांगतालो पिलात सांगतालो तूं जुदयाचो राजा आर यू द किंग ऑफ द ज्यूज जेजून कांय सांगूंक ना तितलें आनी सांगची गरज ना ताका कित्याक सगळें तें जाणा आसलें व्हाय टू टेल हिम हू जीसस इज एट द लास्ट मोमेंट पूण जेजू कोण सारको कोण तो सोदपोती सांगता एट द एंड the question asked at the beginning the answer is given at the end सोदपोती म्हणटा खरेंच तो जावन आसलो देवाचो पूत truly he was the son of God पुरो आनी कांयच नाका सोदपोती तितलो शिकोंक ना तितलो ताणें अभ्यास करूंक ना पूण जेजूकूच पळोवन निमणे वेळार एकूच पळोवन ताणें बापायन म्हणलें he is the son of God इतले मुळे शिकवले फारिझियो सदुसीस हे चीफ प्रीस्ट म्हणतात ते जेजू कोण तो मानून घेवंक ना परवा ना पण म्हज्या मोगाल बाबा पळयलो आमकां ताचे शिकवण आमकांय मेवली आसा आमी शिकवण आमच्या काळजांत घेवया आनी जें कितें आमी करूंक सोदता ह्या पवित्र सांठोळ्यान निमाणे दीस जेजूचे त्या जेजूच्या कोश्टाचेर नियाळ करून आमी जेजूच्या हातांतल्यान मागण्यांतल्यान आमी मुखार चडून पावोवप आदार मागुया त्याच बरोबर आमचे आख्खे जिवीत जे आमी कितें करूंक सोदता देवान आमकां सगळ्यांक सांबाळून आनी आमकां खुशालकायेन दादोसकायेन
आमकां येता तो कोण देव कोण पयली भाशेन हांव पवित्र कोण हे पेटी मागुया.